आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आयच्यान सुरू जाता। अधिवेशना खातीर आमदारां कडल्यान 750 तारांकीत जाल्यार 3330 अतारांकीत प्रस्न आयल्यात। विरोधकां परस सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान सरकार पक्षाचेच प्रस्न चर्चेक येवपाची चड शक्यताय आसा। आयच्यान 8 ऑगस्ट मेरेन चलपी अधिवेशनात 15 दीस काम चलतलें। अर्थसंकल्पा बरोबर खात्यांच्या मागण्यांचेर चर्चा जावपा सयत घरां अधिकृत करपी 3 विधेयकां चर्चेक येतलीं। अधिवेशनात येवपी सरकारी विधेयकां अजूनय निश्चित जावना अशी माहिती विधिमंडळ कार्यालयान दिल्या। शुक्रार खाजगी कामाचो दीस आसतलो। एकाच दिसात चडांत चड 5 खाजगी प्रस्तावांचेर चर्चा जातली। प्रश्न जापेच्या सत्रा खातीर लॉट पद्दतीन प्रश्नांची निवड जातली अशें कळटात विरोधी आमदारांनी पयलींच तिडक उक्तायल्या। हातूंत परत सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान प्रश्नोत्तरा सयत चर्चे खातीरूय सरकार पक्षाच्या आमदारांकूच कामकाजांत चड वेळ मेळपाची शक्यताय आसा। राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी घटनात्मक जापसालदारक्यो पार पाडीत राजभवनांतल्यान सामाजीक आनी सांस्कृतीक कार्य केले। ताका लागून राजभवन हे सामाजीक आनी सांस्कृतीक केंद्र जालें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। राज्यपाल पिल्ले हांकां मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सरकार तशेंच मंत्री आमदारां वतीन निरोप दिलो। ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पंगम, मंत्री तशेंच आमदार हाजीर आशिल्ले। राज्यपाल पिल्ले हांणी साहित्या सयत भलायकी तशेंच शिक्षण क्षेत्रांत वावर केलो। विकसीत गोंय 2037 उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर तांचें योगदान मोलादीक आसा अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी म्हळां। पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी गोंयचे 19वे राज्यपाल 15 जुलय 2021 ह्या दिसा ताबो घेतिल्लो। 4 वर्सां ते गोंयचे राज्यपाल आशिल्ले। हळण वाठारांतल्या पंचक्रोशी हायस्कुलान काल एक पेड मां की नाम ही वृक्षारोपण मोहीम व्हड उमेदीन राबयली। कार्यावळीक मुखेल सोयरेम राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, आमदार प्रवीण आर्लेकार हाजीर राविल्ले। कार्यावळीन विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना खासदार तानावडे हांणी सांगलें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांनी ठरयलें की एक पेड मां के नाम हे संदेश सगळ्या देशभरा भितर पावोवपाक जाय। एक पेड मां के नाम हो कॉन्सेप्ट जो आसा ह्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक भुरग्याक आपले, कारण आमच्या सगळ्यांच्या जिवनात आवय ही सगळ्यांत म्हत्वाची आसा, बापूय तितलोच म्हत्वाचो आसा, पण व्यवस्थितपणे जेवण करून दिवपा पर्यंत, शिक्षणाचेर लक्ष दवरी पर्यंत सगळी अपुरबाय जी आसा ही सदोदीत आमची आवय करता आनी त्यामुळे आवयक आमी सदोदीत श्रेष्ठ मानतात। ह्या वेळार आमदार आर्लेकार हांचे विद्यार्थ्यांक वृक्षारोपणा विशीं माहिती दिवपी उलोवप जालें। गोंयकारांनी केन्नाच खंयच्याच भाशेचो द्वेश केलो ना। हाका लागून गोंयकार भोवभाशीक जाले। कोंकणी सयत मराठी, हिंदी, पुर्तुगेज, फ्रेंच, कन्नड ह्या सगळ्या भाशांनी गोंयकारांचें योगदान आसा अशें नामनेचे साहित्यीक उदय भेंब्रे हांणी सांगलें। कोंकणी लेखक संघाच्या वर्धापन दिसाच्या कार्यावळीची येजमानकी चलयतना ते उलयताले। पणजेंत जाल्ल्या वर्धापन दिसाच्या कार्यावळीन नामनेच्या साहित्यिकांचो भोवमान जालो। दत्ता दामोदर नायक, दिलीप बोरकार, सुशिला हळणकार आनी शैला प्रभुदेसाय हांचो मुखेल सोयरे अवधूत बाब तिमलो हांचे हस्तुकीं भोवमान जालो। इंग्लीश ही आमची कोणाचीच भास न्ही, तरी लेगीत भारतांत ती सगळ्या राज्यांनी दुसऱ्या नंबराचेर आसा। सगळ्या संवसारांत लोक इंग्लीश भास उलयतात, हाका लागून ती ज्ञानाची भास वा अर्थीक उदरगतीची भास जाल्या। बदलत्या अर्थवेवस्थेक लागून फुडाराक कोंकणीतूय अर्थीक संदी निर्माण जातल्यो। फुडल्या पिळगेक कोंकणी खातीर चड वेळ दिवप शक्य जातलें आनी तिचो फुडार पडजळटलो असो विश्वास अवधूत बाब तिमलो हांणी उक्तायलो। राष्ट्रीय शिक्षण धोरण योग्य रितीन चालीक लायल्यार विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण व्यक्तिमत्वाच्या उदरगती खातीर ते लावकारक थारतले अशें गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अनिल सामंत हांणी सांगलें। ते काल पैंगीणच्या श्रद्धानंद विद्यालयाच्या पालक मेळाव्यांत उलयताले। राज्यांत फाटल्या 24 वरांत नैऋत्य मॉन्सून सक्रीय आशिल्लो। राज्यांत जायत्या सुवातांनी मध्यम पावस पडलो आनी कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडलो। हवामान खात्यान 20 ते 26 जुलय मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या। ते प्रमाण फुडल्या 6 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला। हवामान खात्यान उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। गोवा ऑलिंपीक असोसिएशनाची आमसभा जाली। त्या वेळार अध्यक्षस्थाना वयल्यान उलयतना श्रीपाद नायक हांणी ऑलिंपीक भवन निर्मितीचो पुनरुच्चार केला। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.